शांतिकाय ही भोव गरजेची। गोंय हो एक असो प्रदेश जंय हिंदू क्रिस्तांव भाव शांतिकायेन रावतात। हीच आमच्या गोंयची वळख। देवाक वेगवेगळ्या नांवान पाचारलो तरी देव एकूच अशें कळंगूटचे आमदार आनी उपसभापती मायकल लोबो हांणी कळंगूटेन नवो बांदिल्ल्या खुर्साच्या उक्तावण समारंभा वेळार उलयतना सांगलें। ह्या खुर्साच्या बांदकामांत हिंदू भावाचोय हात लागला, तशेंच लागींच आशिल्ल्या वाठारी देवस्थानाच्या कामांत किरिस्तांवाचोय हातभार लागता। ही खरीच बरी गजाल अशें आमदार लोबो हांणी फुडें सांगलें। पीस म्हणटा पळय ती गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट। इट्स अ क्रॉस ऑफ पीस वेर ऑल द डिफरंट पीपल फ्रॉम डिफरंट रिलीजन आर ओवर हियर। ऑल आवर हिंदू ब्रदर्स एंड सिस्टर्स एंड द कैथलिक्स आर टुगेदर ओवर हियर। दिस शोज आवर युनिटी। हो एकवट जो आमच्या गोंयान आहा, आख्खे इंडियेक आनी आख्खे संवसाराक, कित्याक रिलीजना खातीर कितलीशी झगडी जाता आमी पळयता टीव्हीचेर। आनी आयज इतलो ऑस्पिशियस डे, आयज दोन कडेक पावलो हांव। आयज थिंगासर वाठारी देवस्थान म्हणून आहा शांतादुर्गाचे सायडीक। आयज त्याच म्हणजे ऑस्पिशियस डे, त्याच दिसा आमचो खुर्साचें इनॉग्रेशन ब्लेसिंग फादरान घातलें। This is what Goa is all about. It's a place where people of different faiths, different religion go, sit, pray to one God. एकाच देवा कडेन, different forms of God, but देव एकूच हे आमी सगळे मानून घेतात। आनी बाब सुदेश आनी तेजी सगळी टीम हिंगासर कितलेच लोकांनी हिंगासर वावर केला आसतलो हो क्रिस हिंगासर येवपाक। तशेंच त्या जाग्यार जिंगा हांव गेल्लो थिंगासरूय आमचो बाब नेविल आहा, नेविलान हिंगासरूय आदार केला। नेविल आहा, विला लोबो आहा, आनी हो एकवट आमी दवरपाक जाय। त्या खातीर सगळे जाण एक जावन एक रावन वी हॅव टू वर्क टुगेदर फॉर अ बेटर कलंगूट, फॉर अ ब्युटिफूल कलंगूट। संवसारांत बरें तशेंच वायट आसता। आमी बऱ्याचो हात धरूंक जाय, तशेंच देवाचेर आमचो भावार्थ आसूंक जाय। तोच सगळें बरें घडोवन हाडटा अशें फादर सिप्रियान द सिल्व हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। फोकस ना काय जाय, आनी फोकस करता तेन्ना आमकां पळयना, मुखार पळय, आनी मुखार पळोवन आमी ती दिशा फुडें वचून तेन्ना ऑटोमॅटिकली एवरीथींग वील फॉल इन इट्स प्लेस। दुसरे फावटी बॅलन्स सांबाळून, बॅलन्स बिटवीन गूड एंड बॅड। वी मस्ट एम्ब्रेस गूड, बऱ्याक वेंग मारूंक जाय, वायटाक न्ही। आनी तिसरे फावटी आमी देवाचेर पातळूंक जाय। वी मस्ट ट्रस्ट इन गॉड एंड कॉन्फिडन्स, हॅव कॉन्फिडन्स इन हिम। तो ही मेक्स एवरीथींग पॉसिबल, एवरीथींग पॉसिबल। हॅज मेड दीस थिंग पॉसिबल। आय एम वेरी हॅपी टू बी हियर एट अ ब्युटिफूल प्लेस। दिस विल मे बी अ प्लेस ऑफ प्रेयर एंड वर्शीप, एंड अनडाउटेडली ह्या खुर्साची सावळी तुमकां सगळ्यांक, दिस क्रॉस इज अ ह्यूज थिंग, बीग थिंग, रियली नायस। इतलो व्हडलो जातलो हांव धरूंक ना। हें दाखयता आमचें थोरपण देवाचें। कळंगूटचे सरपंच एंथनी मेनेझीस हांणी सगळ्यांचे उपकार आठोवन ह्या खुर्साची सदांच बरी देखरेख जावंक जाय अशें सांगलें। म्हाजी सेबास्ती गांवच्या लोकांक हांगासर आहा त्या सगळ्या वाड्यांतल्या लोकांक, बाब जोखीम आमचे मदें आहा। जशें पादिकारान सांगलां, ही सुवात आयज बांदल्या, बांदूंक जायना। ही सुवात इतलो बरो पुरीस तुमी पळयला हांगासर आहा तो गरज आसा हांव मेनटेन करपाक। जो आयज जसो दिसता तो सदां तसोच दिसोंक जाय। गरज पडल्यार एक शेड घाले येता एकदम वयर, कित्याक हालाक घाल्यार खुर्साचो घोडे शिव वचोंक शकता। आयज जो फूल आहा तो सदां तसोच दिसोंक जाय। हें इतलें ब्युटिफूल केलां। म्हाका खबर आसा आमचो बाब नेवल आसा, ताणें हो फुरी डिजायन केला। आमच्या सिल्वेस्टरान फुरीस बांदला, तेकाय म्हजी सेबास्ती। परत सगळ्यांक म्हजी परबीं। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें।